आणि आता आम्ही पावल्या शिवोले मान्ना हांगासर. शिवोले मान्या हांगासर तुम्ही पळोवंक शकता एक प्रायवेट प्रॉपर्टी हांगासर आसा आणि त्या प्रायवेट प्रॉपर्टीन एक वडाचें झाड आसा. ते अर्दे सुकलेले आसा. पावणे तिनाच्या सुमाराक जेन्ना आमी हांगासरल्यान वयताले तेन्ना म्हाज्या लक्षान येयलें की हांगासर वड आसा, ह्या वडाक उजो पेट्टा म्हणून. हांवें तुरंत जे नेबर आसा तांकां फोन मारलो आनी तांकां उठयले. त्याच प्रमाणे शिवोले मान्ना पंचायतीचे पंच मेंबर हांकांय कॉल केलो आनी तांकां उठयले. म्हापसा फायरीक कॉल केलो आनी सांगलें की मातशें बेगिना येया म्हणून, कित्याक हांगासर जो वड आसा तो वडाक उजो पेट्टा. आतां हो उजो कसो पेटलो, कोणें घातलो हें एग्जॅक्ट कांयच कळोंक ना. पूण सद्या तुमी पळोवंक शकता म्हापसा फायर टीम रोखडीच घटनास्थळी पावली आनी आतां हो उजो ते पालयतात. हांगासरले रहिवासी जे आसात, जे नेबर आसात, जांकां आमी कॉल करून उठयले, आमी तेंच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करतले. व शिवोले मान्ना पंचायतीचे पंच मेंबर विलियम फेर्नांदीस हे सद्या घटनास्थळी पावलेले आसात. सो आमी तेंच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो सद्याक प्रयत्न करतले. हांगासर जर तुमी पळयत जाल्यार वडाक उजो पेटलो आनी हांगासर एक घर आसा. जर वो उजो आतां नेटान पेटलेलो आनी फुडें फुडें येयलेलो जाल्यार ते घराकूय उजो लागपाची शक्यता आसली. तुम्ही हांगासरले पंच मेंबर आसात शिवोले मान्ना पंचायतीत. आमी पळयलां की आतां वडाक उजो पेटला, फायरूय पावला. कितें म्हणूंक सोदता तुमी? पयलीं सद्या तुका थँक्यू म्हणून सोदता. तुवें आमकां न्हिदलेले उठयले म्हणून. एटलिस्ट तुवें पयलें उजो पेट्टा म्हणून. आयज मागीर उजो पेट्टा तेका आतां फायर ब्रिगेड येयल्ली आहा. फायर ब्रिगेडीन आतां उजो पालयतली. कितें कळला उजो कोणें घातला, कसो लागलो कितें? आतां कांयच खबर ना न्हू कोणें कितें घातलो आनी तो सुकलोलो आनी जर पडलेलो आमचो फाटल्या दिसांनी जाल्यार कोणें व्हरता न्हू. फाटल्या दिसांनी आमी पळयलां की ह्याच हेचो खाली कितें पडलेली. हय, फाटल्या दिसांनी पडलेलो वद्दो कितें मोडोन कितें पडलेलो तो. आतां फुडलो पीस कितें कट केल्लो वयतलो. ना आतां कितें आहा न्हू, आतां दोगा तिगां जाणांक आमी हाडले. ते पळयतात आनी आमी चल्ले परतून. आमी कितें सांगलां ते ओनराकूय सांगलेलें तुमचो वचून जर कोण आहा तुमी हाडात, आमी पंचायत फारीक करता म्हणून. मागीर दिपेशान आतां कोणाक एकल्याक हाडलेलो. ताणें आतां काल येवन फोन केला तो. ताका सांगलां कितले तुजी रेट आहा ती सांग आनी मागीर पंचायतींतले तुका फारीक करता म्हणून. आतां हे लोक येतात आनी बोर्ड म्हणून परतून येता आनी ताका हायटूय जालें ताका आतां म्हाका सारको चड डेंजरस आहा. फाल्यां मागीर सकाळीं आतां सरपंचासून उलयता. कितें तरी कित्याक आमी दोगा तिगा जाणांक हाडले आनी ते ओनराकूय आमी सांगलां कोण तुमचे सीन आहा तुमी हाडात, आमी पयसो फारीक करता. दिपेशाकूय सांगलां आतां कोण तुका मेवता कोण हाड, आमी पयसो जाल्यार पयसो फारीक करया. दिपेश आतां वडाक उजो पेटला, जे कशे तरेन पळयता तूं, कितें म्हणून सोदता? कितें जालें जाणा, हांव तुका चड थँक्यू म्हणटा. कित्याक तूं रातचो हो वयतालो पळय पासारसान, तेन्ना हो भयानक पेट घेतलेलो आसलो लाकडांक. हांव नको तो कोणी घातलेलो काय मुद्दम घातला कोणी तो, हांव काय नको आसलो. तर आमी भायर येवन पळयत जाल्यार तो पेट मुनाक पावल्लो आसलो. तर हो तुका हांव चड थँक्यू म्हणटा. कित्याक तुवें आमकां उठयलें फोन मारून आनी आमकां भायर आपयलें म्हणून. पळय जाल्यार ताका पेट घेवन ऑलरेडी तो लागीं पावल्लो आहा. आनी मागीर फायर ब्रिगेडीकूय तुवेंनूच सांगलें आनी तुवेंनूय आपयलें म्हणून त्या बद्दलूय तुका हांव थँक्यू म्हणटा. कित्याक जाल्यार आयज तर तुवें पळोवंक नासलें हें कितें घडलां तें आनी आमकां आपोवंक नासलें जाल्यार आयज तो वडाक उजो पेटोवन ह्या घराचेरूय पडोंक शकतालो आनी घरूय पेटोवंक शकतालें. हे घर लागीत आहा. घर लागीं आहा सारकें तेंकोन, तर तें पेटोवंक शकतालें. तसोच हांव मागीर भायर सरलो आनी आमच्या वॉर्ड मेंबराक हांवें रातचोच फोन मारलो. तोय थापडतोप धांवून येयलो आनी आमच्या वांगडा उबो रावलो की फायर ब्रिगेडीकडेन उबो रावलो आनी आमच्या वांगडा उबो रावलो आनी आमी तो उजो पालून घेता ते पळय आमी आतां. वॉर्ड मेंबरूय घेता आनी हांवूय घेता आनी आमच्या वांगडा ते फायर ब्रिगेड बाबा ते धांवून येयले आनी तेंच्यांनी तो उजो आतां पालून घेतलेलो आहा. कितें कळला कोणें घातलो, कितें कसो लागलो कितें? कोणी घातला आनी कितें घातला तो आमी कांयच नको. तो वाऱ्यान दिसता म्हाका कोणी घातलेलो. तो फुडें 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 चलत गेलो वाऱ्यान रातचो आनी पेट घेतलो तो. आनी आतां हे पळय हेचेर वड हो सुकोवन आतां 2 म्हयने जालो सुकोवन तो आनी तेजी सकयल पडलेली 2 म्हयने जाले पडोन.
आनी तेजेर आतां पंचायतीन एक्शन घेतल्या कापता म्हणून आनी आमच्या वॉर्ड मेंबरानूय एक्शन घेतल्या तेजेर कापता म्हणून. तर आमकां मातसो कितें कापपी आमचो फाटीं फुडें जाता येवन तो वयर सोंकला म्हणून आनी वयर चडपाक जायना म्हणून ताका. कित्याक तो वयर चडातूय जाल्यार तो धाप करून पडोंक शकता, घराचेरूय पडोंक शकता आनी तो मनशाकूय घेवन पडोंक शकता. तर आमचो वॉर्ड मेंबरूय बरें काम करता. कितें जाल्यारूय आमकां रातचोय धांवोन येता आनी दिसाचोय धांवोन येता. फाटल्या दिसांनी जी वॉर्डाची खाणी पडली ती हांगासरूच न्हू? हय, वॉर्डाची हानी सकाळी फुडें पडली आनी कॉलेजीचे भुरगे वयताले. तितून झूप 2 कॉलेजीचे भुरगे वयताले. एकटो कॉलेजीचो भुरगो सावन तो त्या हानयेचेर उसावलो आनी भितर पडलो आनी एकटो पडलो पणसून भितर पडलो. तेन्नाय फायर ब्रिगेड आमची येयल्ली आनी तेंच्यांनी अर्दो कापलेलो तो. अर्दो कापून तेंच्यांनी थंयसर दवरलेलो. आतां फुडें एक्शन कितें जाता ती आतां आमचो वॉर्ड मेंबर सांगतलो आमकां की केन्ना कापतलो आनी कितें करतलो तो वॉर्ड मेंबर आमचो सांगतलो. थँक्यू हेच्या बद्दल तुका.